नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरा विभागावरवी ह्या आसा दिवचल तालुक्याचे खबरापत्र. बरोवन धाडपी राजेश पत्रिकार. हांव राजश्री कामत. सांखळी नगरपालिका वाठार प्लास्टीक मुक्त करपा खातीर पालिकेन खर उपाय येवजण आंखल्या. प्लास्टीक पिशव्यांचे विक्रीचेर तशेंच वापराचेर बंदी घाल्ल्यान नेम मोडटल्यांक दंड दिवपाक सुरवात केल्या. नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें हे संबंदान सांगले की सुंदर सांखळी स्वच्छ सांखळीचे सोबीत सपन पुराय करपा खातीर पालिकेन ही उपाय येवजण आंखल्या आनी हे खातीर पालिका वाठारांतल्या सगळ्या नागरिकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा. दिवचल म्हालांत नवरात्रीचो उत्सव तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींनी मनयलो. श्री लईराई देवस्थान शिरगांव, श्री विठ्ठल मंदिर विठ्ठलापूर, श्री राधाकृष्ण मुरलीधर संस्थान सांखळी, श्री चामुंडेश्वरी पिळगांव हांचे सयत दिवचल म्हालांतल्या मये, दिवचल आनी सांखळी मतदारसंघांतल्या विंगड नवरात्रीच्या नवरात्रीच्या निमतान भजन, कीर्तन, आरती, दांडिया आनी पालखी उत्सवाची कार्यावळ जाली. वरिष्ठ पत्रकार तशेंच आदले संपादक सुरेश वाळवे हांचो अमृत महोत्सवी सत्कार दिवचल हांगा जालो. दिवचल पत्रकार संघ आनी व्हाळशी ग्रामपंचायतीच्या वतीन आयोजीत ह्या सत्कार सुवाळ्याक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, माजी केंद्रीय मंत्री रमाकांत खलप, उद्देजक श्रीनिवास देपो आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सुरेश वाळवे हांची पत्रकारिता निर्भीड आशिल्ली अशें सांगून आयच्या पत्रकारांनी तांची देख नदरे मुखार दवरून काम करपाचो उलो मारलो. दिवचल रोटरी क्लबाच्या वतीन मुळगांव हांगा रावपी गरजू महिलेक अर्थीक निधी दिवन सहकार्य केले. हे वेळार दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हजर आशिल्ले. गरजू आनी निराधार बायलेक आर्थीक पालव दिल्या उपरांत आमदार शेट्टी हांणी सांगले की रोटरी क्लब सामाजीक बांधिलकी जपून समाजांतल्या विंगड गरजू लोकांक मदत करपा खातीर सदांच मुखार आसता. हेर एनजीओनी तांची देख घेवन सामाजीक कार्य करपाची गरज आसा अशें तांणी म्हळें. रवींद्र भवन सांखळी आनी इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा पणजी हांच्या जोडपालवान कोजागिरी पुनवेच्या पुर्वसंध्येक कविता सादरीकरण आनी संगीत मैफिलीचें आयोजन केल्लें. हे वेळार मिनेझीस ब्रागांझाचे वांगडी सचिव अशोक परब, सांखळी रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार, लक्षराज आमोणकार हजर आशिल्ले. रवींद्र भवनाच्या उक्त्या रंगमाचेर निवडक कवींनी आपल्यो कविता सादर केल्यो. दिवचल वाड्यांतल्या हरवळे ग्रामपंचायतीच्या वेंचणुके खातीर वट्ट 13 उमेदवारांनी आपले अर्ज भरल्यात. वट्ट 5 प्रभागां खातीर 13 उमेदवारांनी अर्ज भरले उपरांत प्रचार कार्य करपाक सुरवात केल्या. 20 तारखेक मतदान जाल्या उपरांत 21 ऑक्टोबराक मतवेंचणी जातली. सांखळीच्या इगल स्पोर्ट्स क्लबान हालींच विंगड सर्तीचें आयोजन केलें. हातूंत मॅरेथॉन सर्त, स्लो सायकलिंग आनी हेर सर्तीचो आस्पाव आशिल्लो. इनाम वांटप सुवाळ्याक सामाजीक कार्यकर्ता सुलक्षणा सावंत हजर आशिल्ली. तांचे वांगडा इगल्सचे अध्यक्ष प्रशांत फातर्पेकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. इनामां भेटयल्या उपरांत सावंत हांणी तरणाट्यांक व्यसना पासून पयस रावन तंदुरुस्त रावपाचो सल्लो दिलो. दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हांणी दिवचल म्हालांतल्या वट्ट 200 ल्हान व्हड पुलांची पळोवणी करून तांची दुरुस्ती करपाचो हावेस प्रगटायला. सांखळी आनी दिवचल हांगाच्या मुखेल पुलांची पळोवणी केल्या उपरांत आमदार शेट्टी उलयताले. हे वेळार तांचे वांगडा भौशीक बांदकाम खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. दिवचल म्हालांतल्या 200 ल्हान व्हड पुलांचें सर्वेक्षण करून आवश्यक त्या पुलांची पळोवणी करून तांची दुरुस्ती करतले अशें डॉ. शेट्टी हांणी हे वेळार सांगलें. मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेठ हांणी चोडण पंचायत वाठारांत विंगड उदरगतीच्या कामांक सुरवात केली. श्री विष्णू मंदिराचे सौंदर्यीकरणाचें उक्तावण तांणी केलें. विज्ञानीक नाल्ल उत्पादन तंत्रज्ञान कार्यशाळेचें तांणी उक्तावण केलें. मये मतदारसंघांतल्या गांवगिऱ्या वाठाराचे सर्वांगीण उदरगती खातीर आपूण कटिबद्ध आसा अशें आमदार प्रेमेंद्र शेठ हांणी सांगलें. दिवचल बाजारात कायदो आनी सुवेवस्था राखपा खातीर दिवचल पुलिसांच्या आदारान खास मोहीम राबयतले अशी माहिती नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी दिल्या. बाजार वाठाराक जावपी चोरयेचे आनी दुकान फोडपाच्या फाटभुंयेर ते उलयताले. दुकानदारांक आनी लोकांक संरक्षण दिवपा खातीर दिवचल पालिका कटिबद्ध आसा अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी म्हळें. आनी इतल्यान राजेश वज्रीकार हांणी बरोवन धाडिल्लें. दिवचल तालुक्याचें खबरापत्र सोंपलें. नमस्कार.